विदेशात काम करपी आणि भारतीय पासपोर्ट दवरून 6 म्हयन्यांनी घरा येवपी गोंयकारांक आतां पद्दतशीरपणान लक्ष करतात, असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो सचीव दुर्गादास कामत हांणी केला. मसुदा मतदार वळेरी तयार करतना बीएलए आणि बीएलओ आपल्या अधिकाऱ्यांचो गैरवापर करून अनुसूचित जमातीच्या लोकांची नावां वगळपाक सोदतात, अशी कागाळ गोवा फॉरवर्डाच्या शिष्टमंडळान राज्य वेंचणूक आयोगा कडेन केल्या. तशेंच काणकोणच्यान 300 परस चड हरकती आयल्यात, असो दावो गोवा फॉरवर्डान केला. एसआयआराचे भानगड्यो चालू आहा, जे एसेंब्लीच्या डिबेटी वेळार सुद्दां आमचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसायान हावजानूय दोनदा दाखोवन दिले की कशे तरेन भानगड्यो जातात आनी जे तरेन मायनॉरिटी कम्युनिटीक खास करून टार्गेट करपाचो एक सिस्टमॅटीक म्हणजे क्लेन्झींग ऑफ रोल सुरू जाला. हाजे प्रत्यक्ष जे डिटेल आहा ते तुमकां बाब प्रशांत नायक, आमचे सिनियर, सांगतलेच. आनी जंय जंय कॉन्स्टिट्युन्सी आसा जे जिखूंक शकनात, थंय थंय चड वोटींग डिलीट करप. हातून बीएलएन जेन्ना एलावड आसा की specific number of forms object करपा आसना, दिसाक 100 100, 50 50, 60 60 एक एकट्यान ऑब्जेक्शनां घालप आनी ते व्हेरीफाय करनासतना बीएलओच्या कनायवन्सान ती नांवां डिलीट करप, अशें सगळें षडयंत्र सगळें सिस्टमॅटीक चालू आसा. हाजेर आमी तुमकां लास्ट टायमूय सांगिल्लें जेन्ना मिटींग जाल्ली आहा की we are keeping a close watch on this आनी आमची टीम, पुराय टीम हाजेर दवरीत आहा वॉच. आनी तातूंत काणकोणच्या टिमीकूय खूब गजाल्यो उक्ताडार आयल्या, जे तुमच्या मुखार दवरतले. आमी आज सीओ, डेप्युटी सीओ बाय प्राजक्ता गोलतेकाराक मेळ्ळे आमी, कारण सीओ मिटिंगेक आनी तांच्या मुखार आमी दवरला की जे इन्स्ट्रक्शनां ह्या ऑफिसांतल्यान सकयल वता, डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस म्हणा, मामलेदार ऑफिस म्हणा, थंय ते फॉलो जायना. अत्यंत एक गुंडागिरीची भाशा वापरप बीएलओनी. तुमी पळयला आसतले, एक व्हिडिओ व्हायरल जाला, जे तरेन बीएलओ बीएलए कडेन उलयता, जात ते कर, हे ईसीआय आमकां लागना, तूं तांकां सांग. म्हणजे this is not a way to talk with common man. जे वोटर आहा, जे सिटीजन्स आहा, हांचे कडेन उलोवपाची ही रीत न्ही. People are already in panic mode because of the SIR, कारण लोक नोकरेक वता, बारीक लोक डेली वेज वर्कर आसा, बारीक लोक दिसोड्याक वतात. तांकां जेन्ना अशे तरेचे येता, सो तांच्यांनी खंय धांवप? आनी त्या वेळार असले तरेची उतरां दिवप बीएलएंक आनी किंवा पॉलिटिकल पार्टी रिप्रेझेंटेटिव्हांक, म्हणजे जणू बीएलओ पॉलिटिकल पार्टीचे वर्करूच कशे वागप, हें आमी लास्ट टायमूच सांगिल्लें. आनी लास्ट टायम जेन्ना मिटिंगेन आमी दोन बीएलओ नांवांय दिल्ली.